26 सप्टेंबराक मंत्री निळकंठ हळणकराच्या जीएसटी रॅलीक आडमेळी हाडिल्ल्याची कागाळ केल्ली। कोलवाळे पोलिसांनी रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे फुडारी मनोज परब हांकां 30 सप्टेंबराक आपयले। ही केस 30 सप्टेंबराक नोंद जाल्ल्यान प्रश्न उप्रासला। परब हांणी फकत आपल्या गांवांतले प्रश्न गाडे शॉप्स हाचेर विधान केल्ले। तरी पूण पुलिसांनी राज्य कागाळ केल्या अशें आरजीपी आमदार विरेश बोरकार हांणी सांगले। गोंयकार आनी समाजाची राखण करपा खातीर ते वावुरतात हाचेर भर दिवन परब हांणी आपलो आवाज ओगी करपाचो यत्न करतात असो आरोप केला। पयर तुमी जाणा फाटले 2-3 दीस पयलीं 26 तारखेर पिर्णा एक इन्सिडंट जालो। तो म्हटल्यार आमचो थिवीचो MLA निळकंठ हळणकर हो पिर्णा GST उत्सव मनोवपाक थंय येयल्लो आनी तेची मॅसेज आमकां सकाळीं 9:30 वरांचेर आमकां VDC ग्रुपान म्हाका मेळ्ळी। म्हणजे हांव VDC ग्रुपान आसा, सरपंचान मॅसेज घातली की आमी सगळ्यांनी थंय 5 सुमार तळपार पिर्णा हजर रावपाचें। सो जशें तेणी सांगलें त्या प्रमाणे हांव थंय हजर रावलो। 5 सुमार आमी 5:15 थंय पावले। तो म्हाका दिसता 5 मिनटांनी कितें तरी तो पावून तेणी आपले GST उत्सव घेवन आतां चालू केलो। ते केल्या उपरांत एज अ VDC मेंबर आमी आमच्या कमिटीन एक रेजोल्यूशन घेतलेलें की आमच्या गांवच्या शॉपकारांक, आमच्या ग्रामस्थांक, सगळ्या शॉपांक नोटिसी काडलेले पंचायतीन फॉर रोड वायडनिंग। आनी सगळे लोक सामके भियाल्ले की आनी अजून भियोन आसा की तेंची शॉपां मोडटलीं काय ना, कितें जातलें। आनी तांकां MLA कडल्यान रिप्लाय जाय आसलो की कितें हें प्रकरण कितें आनी हेचो सोल्युशन कितें म्हणून। मागीर ग्रामसभा आपयली, ते ग्रामसभा जाली। ग्रामसभेन 27 एप्रील दिसता डेट ती। सो तेन्ना ग्रामसभेन डिस्कशन जालें की सगळ्यांनी युनेनिमस रेजोल्यूशन घेतलें की निळकंठ हळणकर जो MLA आसा ताका आफोवपाचो, स्पेशल ग्रामसभा घेवपाची आनी ह्या विशयाचेर डिस्कशन करपाचें म्हणून। हें जाल्या उपरांत जेन्ना तो 5 तारीख येयलो तेन्ना हांव थंय पावलो, अलॉंग आमचे पार्टी मेंबर्स आसले। सो म्हाजो प्रश्न सिंपल ताका आसलो की तूं ग्रामसभा कित्याक अटेंड करूंक ना, नाल्यार ग्रामसभेक येवपाक तयार कित्याक ना। आमी त्या कडेन फक्त 2 मिनटां मागली की तूं आमकां रिप्लाय कर की तूं ग्रामसभेक येवन आमकां हें डिस्कशन कित्याक करूंक ना, आमकां रिप्लाय कित्याक करूंक ना। की ह्या शॉपांचेर जे तूं भोंवता त्या शॉपांक तुवें नोटिसी काडला, तुज्या सरपंचान नोटिसी काडला, पंचायतीन नोटिसी काडला, तेचें उत्तर आमकां तूं दिवपाक ग्रामसभेन कित्याक येवंक ना। आनी तूं ज्या शॉपांचेर भोंवता तांकां नोटिसी काडला, तेंचो फ्युचर कितें, तेंची शॉपां उरतलीं काय ना। जाल्यार तेणी आनी तेचे पार्टी मेंबर्स जे आसले पळय तेंच्यांनी स्लोगन दिवपाक चालू केले, BJP जिंदाबाद आनी कसले कसले असले स्लोगन दिवपाक लागले। कोण भाई तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है। आनी ते आतां तो मॅटर जालो 26 तारीख, आयज 30 तारीख, 4 दीस जाले। 4 दिसान म्हाका आयज सकाळीं 9 सुमार म्हाज्या घरा कडेन येवन नोटीस मेळ्ळी की तूं पुलीस स्टेशनाचेर हजर राव। आतां कालच्यान आमी आख्खो दीस ते मोपा एअरपोर्टाच्या हेका लागून आमी घरा पावले लेट। मागीर हांव न्हिदलोलो उठलो, हांव जाणा कोण तरी डिलिव्हरी बॉय येयलो दिसता कितें घेवन, पळयत जाल्यार पुलीस। सकाळीं फुडें नोटीस दिली, नोटीस घेतली। हांवें सांगलें बाबा हांव तयार जाता, 9:30 हांव पावचो ना, 10 सुमार पावता। तसो 10 जावन 10 मिनटांनी हांव हांगा पावलो। आतां म्हाज्या वांगडा आमचे बाकीचे जे आमचे मेंबर्स आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आसा, जे थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, तेंचेरूय तेंच्यांनी FIR घातलेली आसा। तेंच्यांनी भितर तेंची नांवां ह्या MLAन दिल्लीं आहा। सो ही FIR फक्त आवाज लोकांचो बंद करपाक, आमचो आवाज बंद करपाक हे तेंच्यांनी केला। भितर आतां जे आमचे थिवेचे भुरगे आसा, जे थिवेचे ग्रामस्थ आसा, ह्या मतदारसंघाचे वोटर आसा, ते एक MLAक प्रश्न विचारतात, नाजाल्यार विचारतले फुडें ह्या फुडें, कित्याक ते दीस काय तेंच्यांनी विचारूंक ना, हांवें विचारले। सो ते भुरगे फुडें तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जायना म्हणून तेंची नांवां भितर तेंच्यांनी घातली। आतां सगळ्यांची आमची स्टेटमेंट्स घेतलेली आसा भितर, ती स्टेटमेंट आमी दिल्ले आसा कितें जालां तें। आमकां लिपोवपाचें काय ना, सगळो व्हिडिओ आमचो लायव्ह आसा। हितून चोरयान काय करूंक ना, ताका बोडोवंक ना, आमी काय मारूंक ना, नाजाल्यार आनी काय करूंक। तो सुशेगाद येयलो, हांसत गेलो वयल्यान